आमच्या बायणाकारा खातीर आनी वास्कोकारा खातीर ही मोठी एक आमी विजय अशें म्हणटा तशें आमी संपादन करूंक शकले. आज कलेक्टरान नोटिफिकेशन काडलें की ह्या गेटीचो जो वाद जेन्ना तांणी घाल्लो तेन्ना आमीच तो रेज केल्लो. हांव आसूं, कावन्सिलर आसूं, आमचे दीपक भाई, सगळ्यांनी आमीच तो रेज केल्लो आनी मागीर खूब उदक ताजे वयल्यान गेलें म्हणटा तशें. खूब बोवाळ जालो, परत आनी कळना जालें, मागीर ते देंवोवपाक लागले. पूण आमी पयलीं पसून म्हजो फर्स्ट तुमी बायट घेतिल्लो तेन्ना हांवें सांगिल्लें आसता की MPT कडल्यान आमी ती गेट काडूनच घेतले म्हणून. आमी ताच्याकून आमी रेस्ट करपाना म्हणून. कित्याक हो एकूच वन टायम प्लॅन जातलो आशिल्लो आनी बायणाकारा खातीर नाल्यार कोणी हो ब्रीज यूज करता ताच्या खातीर इनकन्विनियन्स जावचें न्ही हाच्या खातीर वन टायम आमी ठाम आशिल्ले आमच्या मतान. आनी त्या खातीर आज कलेक्टरान नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें आसा. म्हणजे इश्यू करण्या मागे की जेन्ना तांणी हें सकयल काडपाक केलें तेन्ना ताच्या पयलीं एक दीस पयलीं आमी ऑनरेबल CM कडेन गेल्ले आनी ऑनरेबल CMक सांगिल्लें आमी रिक्वेस्ट केल्लो की आमी खंयच्याच परिस्थितीन ती ते घालची न्ही म्हणून. कित्याक ते एक तर ट्रॅफिक ऑब्स्ट्रक्शन जाताच पूण एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लो, ब्लायंड स्पॉट जाल्लो, हे 2-3 गोश्टी पळयत जाल्यार कितें ट्रॅजेडी जावचे पयलीं ते इमिडिएटली आमकां नाका ती गेट ती काडची म्हणून. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM आमच्या फाटल्यान पयलीं पसून आसा आनी पयर ताणें इमिडिएटली कलेक्टराक फोन करून सांगून ही गेट तुमी काडपाक जाय आनी जे ट्रॅफिकान सजेशन्स दिल्या ती इम्प्लिमेंट करा म्हणून. सो ट्रॅफिक आमचो PI आशिल्लो आनी डिवायस PI गुरुदास कदम आनी ट्रॅफिक PI आशिल्लो आनी दोगूय जाणांनी मेळून तांचें ओपिनियन दिल्लें की दीस इज अ ब्लायंड स्पॉट, एक्सिडंट प्रोन झोन आनी हांगा त्या खातीर ते गेट्स काडप म्हणून. आज आमकां खूब बरें दिसता की आमी जी सगळ्यांनी मेहनत केल्ली, बायणाकार खूब जाण आमच्या फाटल्यान उबे रावले, हे सगळ्यांचो जैत आज खंय तरी आमकां मेळिल्लें आसा. आनी आज MPTक इन्स्ट्रक्शन्स केल्ली आसा, नोटिफिकेशन आयलां की ही गेट ह्या हो पोल जो आसा P94 थंय तुमी रिएलोकेट करपाक म्हणून आनी ती दुसरी हो कंपाउंड वॉल आसा तो थंयच्यान काडपाक जाय म्हणून. सो आतां जी गेट येतली ती हांगा येतली आनी ती पसून तांणी स्वता बरोवन दिल्लें आसा की ती केन्नाच बंद जावपाक ना म्हणून. सो बायणाकारा खातीर नाल्यार पुराय वास्कोकारा खातीर ही एक बरी गजाल आसा. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की हो आमी जे एक लढो दिल्लो तो आज आमी जिखिल्ले आसा आनी आमकां ती गेट आज फाटल्यान येतली ह्या खातीर खूब बरें दिसता. एक एमिकेबल सोल्युशन फायनली मेळ्ळें आसा. एमिकेबल सोल्युशन फायनली मेळिल्लें आसा. कोण क्रिटिसायज करतात आनी करूंकूच जाय, वी हॅव नो थिंग. पूण क्रिटिसायज करचे पयलीं ऑन सम कॉन्क्रीट बेजीस करचें हें आमचें इतलेंच म्हणणें. क्रिटिसायज करप वायट न्ही. खंयचीय गोश्ट रॉंग जाता नाल्यार आमी सुदारूंक शकता जाल्यार डेफिनेटली आमी करतले. पूण खंयच्याय गोश्टीर एटलिस्ट हांव सदांच म्हणटा की एटलिस्ट एकदां एक आमदाराक तुमी विचारा बाबा कितें तुजें कितें हाजेर हें आसा, वॉट इज युअर से ऑन दीस, आनी मागीर तूं व्हिडिओ काड. सपोज जायना जाल्यार कितें जायना जाल्यार व्हिडिओ काड. व्हिडिओ काडप इज व्हेरी इजी. पूण एक हांव पयलीं पसून सांगता, आतांच न्ही, हांव 3 वर्सां आतां जालीं म्हाका पूण हांव केन्नाय सांगता तुमी एकदां तरी आमकां विचारा. बेश्टेच कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्ही. त्या खातीर क्रिटिसायज करपाक आमी कांय म्हणना. म्हणून आमकां बरें दिसता की आमी कितें करतात पळय एट द बॅक बिहायंड आमी प्रत्येक गोश्ट प्रेसाकूय सांगूं शकना, लोकांकूय सांगूं. पूण जे बिहायंड आमचे सीन कितें चालू आसता, CM कडेन उलोवणी, कलेक्टराक आपोवन, ट्रॅफिक पुलिसाक आपोवन, PIक आपोवन कितें चल्लां ते ऑन डे टू डे बेसीस एक एकदां सांगपाक मेळना. सो आमचें क्लियर कट पयलीं पसून हें आशिल्लें की ती गेट आमी काडटलेच म्हणून, ताच्या खातीर आमी फायट करतले म्हणून. आनी आज ती गेट फाटीं सरिल्ली आसा. सो जे क्रिटिक्स आसा म्हाका दिसता तांकां आमी उत्तर दिल्लें आसा. म्हाका ताजेर कांय उलोवपा ना. आनी वयल्यान म्हाका दिसता 2 क्रिटिक्सांनीच म्हाका फोन केलो आनी सांगलें ताजें तुवें बरें केलें म्हणून. सो क्रिटिसिजमाचेर आमकां कसलोच ऑब्जेक्शन ना. आनी करचें. दीस इज डेमोक्रेसी. दीस इज नॉट अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. हांगा एमर्जन्सीन आमी पयलीं भशेन आमी रावना. डेमोक्रेसी आसा. सगळ्यांक उलोवनी, सगळ्यांनी जाय तें आमकां सांगुनी. सो दीस इज आज एक बरी गजाल जाल्या. त्या खातीर वी आर व्हेरी हॅपी. म्हणजे बाबा पळय आमी आयकतले की हांगा एक मेरिडियन येवपाचो आसा. सो वॉट आर गोष्टी चेंजीस ट्रॅफिक तांणी आमचे कडेन डिस्कस करून आनी तांणी एक्सपर्ट तांचे वापर आमचो PI एल्बिटो आसा नाल्यार डिवायस P गुरुदास कदम आसा आनी स्वता आपूण लक्ष घालून बाबा हांगा एक्सिडंट प्रोन झोन जावचो न्ही नाजाल्यार लोकां भितर बरें कन्विनियन्स कशें जावचें हाचे खातीर तांणी एक ट्रॅफिक प्लॅन केल्लो. तो तांणी आमकां दाखयतलो. ताजे वयल्यान वी ऑल्सो सेड इट इज गूड. हांगा ब्लिंकर्स जातले, हांगा एक मेरिडियन जातले जेणे करून स्मूथ फ्लो जातलो. हें येतले स्पीड ब्रेकर येतले. सो सगळे लोकांक कशें बरें जातलें हें पळोवनूच प्लॅन केला. लोकांचे ट्रॅफिक कशें सुरळीत जातलें हें पळोवनूच प्लॅन केल्लो आसा. सो एवरीथींग लोकांक फुडें धरूनच केल्लो आसा. मोटर
तांकां घेवनूच केल्लें आसा. So for लोकांचे समजुते खातीर MPT has given a return की बंद जावची ना गेट केन्नाच. एमपीटीचे डेप्युटी कलेक्टराक रिटर्न लेटर आसा, तातूंत तांणी क्लियरली सांगला की आमी ही गेट केन्नाच बंद करचे ना, ओन्ली इन केस ऑफ एमर्जन्सी. ती एमर्जन्सी आमी मागची न्ही, ती 75 लागिल्ली ती एकूच एमर्जन्सी पुरो जाली आमकां अशें आमी म्हणया. आनी खंयच्योच एमर्जन्सी येवच्यो न्ही नाल्यार येवच्यो जावचे न्ही अशें आमी मागया. तशें इट इज अ व्हेरी रेअर केस. जस्ट नोटिफिकेशनान ताका उत्तर मेळ्ळें, ताणें आपलें काम केलें. सिन्स इज इन द ऑपोजिशन ताणें रेज करूंकूच जाय इश्यूज. सो ताणें आपलें काम केल्लें आसा, आमी आमचें काम केलें. आमी पयलीं पसून मेंटेन करत आयिल्ले आसा की भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार आसा तो सगळ्यां खातीर आसा आनी सर्वांगीण विकास करपा खातीर फुडें चल्ला. ज्यो चुकीच्यो गोश्टी आमच्या सरकारान आसूं, आमी डबल इंजीन आसूं, कितेंय आसूं, आमच्या सरकाराचे अगेन्स्ट पसून उलोवपाक आमचो पक्ष पसून खंयच स्टॉप करना. सांगलें आमी हांगा जेन्ना स्टार्ट जालें कळ्ळें तेन्ना पयलें ऑप्शन आसपी हांव आनी दीपक नायक, कित्याक आमदाराक आमी फोन मारलो, आमदार वॉज आउट ऑफ स्टेशन. पूण नेक्स्ट डे तेणी येवन आपूण कॉन्फरन्स सांगलें बाबा आपूण आपलो वाटेंतलो कितें प्रयत्न तो आपूण करतलो आनी आपूण ही गेट काडटलो. कळ्ळें न्हू. हॅट्स ऑफ टू दाजी सालकर. आनी एवरी टायम हांव सांगता बाबा परत म्हणटा ते विशयाची कितें म्हणटा परीक्षा घेवं नाका. कितले फावटी परीक्षा घेतल्या आनी तितले फावटी उलोवन काय जायना. प्रत्येक गोष्टीक कितें आसा कॉरस्पॉन्डंट आसता, आमी लेटर करता, तोय करता, त्याच्या वटेन तो पळयता, आमी आमचे ते रोखडे जायना. ते कितें घरांचे ते झाड काडले हॉटेलच्यान ते घातले. व्हिडिओ काडपाक मोबायलाचेर उलोवपाक व्हेरी इझी. ते तर खंय आमचो खंयचो तरी कोर्ट आमचो आसा, सुप्रीम कोर्ट तेचेर खंय तरी बॅन लायत जाल्यार लोकूय खंय तरी खूश आसतले. कित्याक अर्दो व्हिडिओ तोच पळोवन ते मोबायलूय आमचो हे जाता, हँग जाता. कित्याक लोक विटल्या, लोक थोडे आतां टायमपासाकूय पळयता ते. आयज कोण हो येयलो तो येयलो. कित्याक आतां कितें जॉनी लिव्हर बीन सगळें बंद जाल्लेले, हे थोडे जाल्लेले. पूण आमी तुमकां सांगला आमी कितें करपाक येयल्या वास्कोन हे बरें करपाक येयला. थंय वायट घडटा ते आमकांय खबर आहा, आमी लागता फाटी. पूण अशें येना बाबा ते आमी येतले रोखडे करतले. तेका सिस्टम आसता. बुराक पडले रस्त्याक, व्हिडिओ काडलो काय ना. आमी तेच्या पयलीं आमी इन्स्पेक्शन केलें, आमी सिमेंट घातलें, पूण गेले पावसाक कितें करतलो. अचानक पावस येयलो. पूण त्या खातीर म्हणटा बाबा सगळें मेळोन करा. आमकां सांगा कितें करच्या पयलीं आमकां सांगा तुमचें कितें प्रोसिजर, तुमी कितें केलां तें पावलो. आमी तुमकां सगळें सांगतले बाबा चालू आहा, हें चालू आहा, त्या टायम लागता. पूण खंय तरी आयज टायम लागलो आनी बरें काम घडलें. सप्तकाच्या पयलीं दामदारान आमकां आशिर्वाद दिलो आनी हें बरें काम जालें. हे भायण्याकारांकूय बरें जालें आनी पूर्ण वास्कोकूय बरें जालें. त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें. तेणी फॉलोअप केलें आनी हेचेर रिजल्टूय दाखयलो. खुबशे गोश्टी तुमकां आतां फुडें येणाऱ्या काळान तुमकां दिसतले बाबा खुबशे गोश्टी जातले. आमी प्रॉमिस केलें, आमकां खबर आहा. पूण तेका टायम लागता, तेका पयशे जाय, सगळ्या गोश्टीक पयशे जाय पडटा, अप्रुवल जाय पडटा. अशें जायना तें. पूण हांव इतलें सांगता, तुम्ही मिडिया ओके आसता, पूण आतां बाकीचेय मिडिया जाल्लेले ते खंय तरी लोकांच्या दृश्टीन लोकांकूय दिसता. हांव लोक टायमपासाक पळयता, आमकां खबर आहा, आमकां फोन मारतलो. पूण अशें फुडल्या काळान जावपा येना. आमकां कोणाक लोकांक जर दिसता बाबा खंय तरी वायट जाता, आमकां डायरेक्ट फोन मारा. आमदारान आपलो नंबर ऑलरेडी सगळ्याक फेमस आहा. आमचो कावन्सिलर दीपक नायका त्याच्या वॉर्डान जाता. वॉर्ड कावन्सिलर म्हणजे कित्याक प्रत्येक वॉर्डान जेन्ना गोश्ट असली वायट घडटा तेन्ना कावन्सिलराक पयलीं खबर आसता. म्हणजे कावन्सिलराचे कॉन्फरन्स घ्या तो कितें करता काय ना. करता जाल्यार आमदारूय आहा. सगळे आमी मेळोन काम करता. आमी सांगला आमी कोणाचेर भेदभाव कोणाक दवरूंक ना. आमी सगळे 25 कावन्सिलर आमी एकठांय आसा. आमच्या आमदारान सांगलेलें आसा सगळ्यांक घेवन चला, कित्याक लोकांचें कल्याण जावपाक जाय. इंडिव्हिज्युअल आमी कशें दुश्मन आसूं न्ही. म्हणून आमी हे बरें काम करून चललें आनी फुडें वाचपाचें बरें आसा. इतलें सांगता. सगळ्यांक खबर आसतलें की पयलेच फावट हांव आनी चेअरपर्सन जेन्ना MPT हांगा गेट घालता म्हणून कळ्ळें, आमच्या भुरग्यांनी फोन केला. आमी दोगूय जाण हांगा पयले सुवातेर हांगा येयले आनी तें काम ऑलरेडी तांच्यांनी कंप्लीट केलेलें. ते जिल्ले उरलेले ते आमी बंद करपाक लायले. आनी आमकां नाका आसलें की आमकां दिसलें की फिशी दिसतालें कित्याक आदल्या दिसा हांगा इनॉग्रेशन जालें आनी तेच रातीक हांगा काम तेंच्यांनी केलें. आमकां जेन्ना CMन सांगलें की हांगा सगळें ओपन आसलें आनी क्लोज करपाक पयलें, आमी ते पयलें काम बंद केलें. काम बंद करून तेका सांगलें आमी काड म्हणून. आतां कार्ड म्हटल्यार आपण तेणी कोणी काय हे करूंक ना. मागीर रिसेंट फकत आमच्या आमदारान थंय दोनूय आमदार, वास्को आमदार आनी मुरगांव आमदार ताजीन सोमते येयले आनी बरें स्टेटमेंट दिलें की आपूण कितें करून ते गेट आपूण काडटलो ती काडटलो म्हणून सांगलें. जाल्यार आपण एक 10-15 दीस जाले आमगे अल्टिमेशन दिलें 8 दिसांनी आमी पळयलें आमी रस्त्यार येतले म्हणून. तेका लागून म्हाका रस्त्यार येवचो पडलो. आनी हांव सगळें बायणाकारांक इवन आमचे डॉक्टर निखील आसलेलो सगळ्यांक हाडलेले. आमी हांगा सगळे बायणाकार म्हणजे म्हाज्या वॉर्डाक लागता म्हणून हांव सगळ्यांक हांगा येयलो.
येयलो आनी डेलिगेशन घेवन आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिले. हांव डेप्युटी कलेक्टर मनासून देव बरें करूं म्हणटा. जशें तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी जशें आमच्या आमदारांनी ताका सांगलें आनी आमी ते नदीन हाडून दिले की बाबा कशें रॉंग आसा पळय ते तेणी गायड केले आपल्या कलेक्टराक आपल्या ट्रॅफिक पुलीस जावं डीवायएसपी कन्सर्न ऑथॉरिटी इन्स्पेक्शन करून तेणी बरो रिपोर्ट केलो आनी आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा. आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदता जेन्ना हांव ह्या एजिटेशन करपा लागून हांगा येयल्या पण म्हाजें काम सरकार म्हाका खबर आहा आमच्या सरकारचें वर्किंग कितें आहा तें जे काही रॉंग आहा पळय ते नदीन हाडून दाखोवपाचें काम आमचें आनी ते नदीन आमी दाखोवन दिलेलें. कसल्याय कामाक एक टायम आसता आमी टायम पिरियड म्हाका आमकां जेन्ना दाजी सरकार आनी संकल्प बामणकर आनी सीएमा कडेन आमकां मेळपाक गेले सीएमान आमकां एश्युरन्स दिलेले सारके कायदेशीर आपूण तुमकां काडून दिता म्हणून. भले मातसो टायम दवरचो पूण ते आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा आमकां गावलेली आसा. ह्या स्पेल ऑफ टायम जवळ आता एक 4-5 महिने झाले या टायमा मदीं जे खुबशे म्हणजे अनवॉन्टेड लोक आहा पळय नाव घेना अनवॉन्टेड लोक आहा पळय ते आमकां क्रिटिसायज करपाक लागले. खंय दीपक तूं काय ना जालें एकदां एडिशन केलें तुका हें ना काय करूं शकना तूं तुमचें डबल इंजीन बरें खंय पावलें. हांकां सांगूंक सोदता हांव तुमच्या आदाराचेर की आमी जे हांगा आसा हांव किंवा आमदार किंवा चेअरपर्सन हांगा जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे निश्ठावंत कार्यकर्ते ते लोकांच्या दोळ्यांक थुकी लावपाक ना. आमी काम करपाक लागून आसा बेश्टे मिडियाचेर उलोवपाक लागून ना. आमी काम करपाक लागून हांगा आसा. आमी आवाज केलो आमकां आमचे डबल इंजीन सोड आमी आवाज केलो म्हणून आमी नदीन हाडून दिलें आमकां करून दाखयलें. कसलें काम आहा पळय ते सुरळीतपणान जावपाक जाय जाल्यार ताका टायम वयता. कायमचें काडपाक जाय टेम्पररी सोल्युशन नाका परमनंट सोल्युशन जाय. आयज परते एकदां आमच्या सरकाराचे ते दाजीचे मुरगांवच्या आमदाराचे आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑथॉरिटीचे देव बरें करूं म्हणटा बायणाच्या वाटेन की तेंच्यांनी आयज गेट काडलेली आसा म्हणून. सेकंडली जी गेट आसा अशें निघते आतां आमकां नोटिफिकेशन पयलें आमी जी गेट आसा ती गेट तेंच्यांनी शिफ्ट करपाक ठरयलेलें आहा. पूण हांगा जे कंपाऊंड आहा पळय ते कंपाऊंड फूल काडटलो. हांगा न्यू डिवायडर जावन एक ट्रायंगल जावन हांगा जावपाचें आसा फकत बरें जावपाचें आहा. एकूच रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतसून शक्यतो आतां ऑलरेडी हांव पयलेंच आमदारा कडेन उलयलो की जी गेट आहा पळय आमच्या बायणाकारांक कितें गेट नाका तेंच्यांनी गेट आहा पळय गेट शिफ्ट करपाची म्हटलां. ती गेट ट्राय कर जाता जाल्यार ती गेट सुद्दां काडपाची किंवा ती कंटिन्युअस ओपन आसपाक जाय बंद आसपाक जायना. ताका ज्या कारणान जे हांगा लोकांक आमकां फियर कितें ती फाल्यां सकाळीं बंद केल्या जाल्यार तेंचे कडसून एक रिटर्न घेवपाक जाय की बाबा ही गेट घातल्या बंद करची ना म्हणून. शक्यतो ट्राय करपाक जाय ती गेट काडपाक नाजाल्यार आमकां रिटर्न घेवन की तेंच्यांनी आमकां गेट कंटिन्युअस ओपन दवरतले म्हणून ज्या कारणान आमकां काय प्रॉब्लेम ना.